काल सगळे आमचे पुलीस आख्खो फोर्स आमचे लेट सीएमाच्या अंत्ययात्रे वेळी बंदोबस्ताक बिजी आशिल्ले आनी एक स्केलेटन स्टाफ पुलीस स्टेशन आशिल्लो. सो बीजेपी ऑफिसा कडेन जेन्ना लेट सीएमाचे पार्थीव शरीर व्हेलें लोकां दर्शना खातीर त्या वेळार हे कंप्लेनंट आमचे केदार मणेरकर बी आयिल्ले. सो तांचे जे गळ्याक चेन आशिल्ली ती कोण तरी तेजे चेनी हात घातलो. सो तो मातसो एलर्ट जालो आनी ताणें अशें आरडाओरडा सुरू केली आनी लोकांनी दोग जाण चोरांक धरले. ते धरून पुलीस स्टेशनार हाडले, चेनूय मेळ्ळी आमकां. सो ती रिकवर केली. जेन्ना तांकां इंट्रोगेट तांचे कडेन विचारणा केली तेन्ना आमकां कळ्ळें की आनीक अशे प्रकारचे ताजे साथीदार हांगा आसात, कित्याक काल प्रचंड गर्दी आशिल्ली. सो इमिडिएटली आमच्या पुलिसांनी जे हांगा हजर आशिल्ले तेणी स्विफ्ट एक्शन घेवन आनीक 8 जाणांक ताब्यांत घेतले. आनीक हे चडशे अहमदनगर, महाराष्ट्र आनीक कर्नाटकाचे आसात. सो तांकां आमी 12 लोकांक आमी एरेस्ट केले त्या क्रायमाक आनी तांकां एक दीस रिमांड घेतला. रिकवरी कितें केला? रिकवरी सद्या आमकां एक चेन मेळ्ळ्या आनी तांचे कडेन 2 पाकीट आसात, ती कोणाची ती खबर ना.